राज्यात उदरगतीच्या नावान पर्यावरणाक बरोच मार बसपाक लागला। लोकांचो ठाम विरोध असून लेगीत प्रश्न तडीक लागपाचे नाव घेनात। फोंडा म्हाळशे कुर्टी सावन लँड फिलिंग प्रकरण उक्ताडार येयला। म्हाळशे कुर्टी महामार्गा कुशीक लँड फिलिंग जाल्ल्याची कागाळ दाखल केल्ली। ह्या लो लाईन वाठारांतली शेतकी जमीन भरपाचो वावर नेटान चालू आशिल्ल्यान थळाव्या समाजवावुरप्यांनी हुस्को उक्तायलो। आयज अधिकाऱ्यांनी सुवातेची पळोवणी केल्या, पूण खर कारवाई जातली वय वेळच सांगतलो। सोमरा हांवें 3 दिसां पयलीं एक कंप्लेन केल्ली फ्लायंग स्क्वॉडाक। भयंकर प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात पॅडी फिल्डांक लो लायिंग एरियेन लँड फिलिंग जाला। सो त्या प्रमाणे आज म्हाका फ्लायंग स्क्वॉडाचो कॉल येयलो की आमी इन्स्पेक्शना येता 10 वरांचेर पाव म्हणून। सो दोनी कडेन इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा। हांगा म्हाळशे रोडाक जर येत जाल्यार हांगा फाटल्या एका जितलें फिलिंग केल्लें तेज्याकूय आनीक एक 20 ट्रिपी मात डंप केल्ली आसा आनी मोस्टली डंप केल्लें आहा पळय न्ही ते सगळे डेब्रीज आसा। सो लो लायिंग एरिया आनी दुसरें म्हणजे पॅडी फिल्ड आसा। हाय कोर्टाची ऑर्डर आसा, दुसरे मिनिस्टरानूय सांगलेलें आसा लो लायिंग एरिया पूण 1.5 मीटर जाल्यार फिलिंग करपाक मेळटा दिवपाना म्हणून। पण हांगा पळयत जाल्यार 6, 7, 8 मिटराचेर सामकें अशें लँड फिलिंग केल्लें आसा आनी इतले मोठ्या प्रमाणात जाल्लें आहा पळय न्ही ग्रॉस वायलेशन ऑफ सेक्शन 17A ऑफ TCP एक्ट। म्हाजी मागणी आसा, आतां ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा, वायलेशन बूक केल्लें आसा। म्हाजी मागणी आसा की हेजेर सामकी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय। ह्यान फुडें कोणाची कापास्ताद जावपाक जायना की लो लायिंग एरियेन इतलें लँड फिलिंग करपाक। कोणी लँड फिलिंग करतलो जाल्यार तो विचार करपाक जाय ताणें 10 फावटी। हेज्यान पयलीं एक्शन जायना म्हणून हें सगळें मोकाट चल्लां सगळें। हांगा फिलिंग करता, थंय बेतोड्या क्रॉसरोड जंक्शनाक फिलिंग केल्लें आसा, थंय कुट्टी फिलिंग केल्लें आसा। गव्हर्मेंटाचो तो धाक आसपा जाय पळय न्ही तो धाक ना म्हणून हें चल्लां। आतां मागता की हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावची। आमी आतां इनाफ इज इनाफ मुवमेंटाचे आमी हे आसा फोंडेचे कार्यकर्ते आसा, आमी कितलेशेच अशें नदरे हाडून दिल्लीं आसा। पण ज्यो कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती मातशें एक्शन घेवपाक हेजे स्लो मोशनाचेर अशें दिसता म्हाका पळोवपाक गेल्यार। कारण आज थंय हें जाल्लें पूण TCPचे कोण पावले ना, फक्त कलेक्टरान ऑर्डर काडलें हें करपाक। तर बेतोड्या तुमी सगळ्या लायनीन पळयतले सगळ्याक हें चालू आसा। मेन हेजें कारण कितें जाता की आज तुमी पळय बायसन अटॅक जो जाता गोवराचो, ताचो कित्याक लागून जाता तर अनेक जाग्यार तांचें जें उदक पिवपाचें जें हें आशिल्लें तेंची तळी आशिल्लें जावं पोंड आशिल्लें तें पुरयल्या गेल्या आनी ताका लागून ह्या आतां गोवा एराड्या हे शहरान पावपाक लागले। तांकां उदक जाय, येदे व्हडले प्राणी तो सामको एक टनाचो, ताका उदक जाय मेन तें तेंच्यांनी लिपयलें। बेतोडे जर ते पण्या वेळार हेजेर जंक्शनाचेर पळयत ते सायडीन सगळे एकट्यान व्हडलें हें करून सगळें तें पुरयलां आनी त्या सायडीन सगळ्यांनी पुरयलां। थंय सगळ्यांनी चडशें हें फिलिंग केल्लें आसा आनी म्हाजी रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटा कडेन की जाता तितले बेगीन हें स्टॉप करचें। जेणें इलिगली केलां तांचेर एक्शन घेवची आनी तें परत हें करचें, रेक्टिफाय करचें। हय हो तो नाला असो येयला आनी हो तो नाला हें सबंद पुरोवपाचो डाव चल्ला। आनी हो तो पेरेनियल नाला लायफ लायन ऑफ फोंडा जो भायत्या खोलांतल्यान सुरू जाता, बेतोडा पंचायत लागता, कुट्टी खांडेपार पंचायत लागता, फोंडा म्युनिसिपालिटी लागता, कवळ्या पंचायत लागता आनी मेन नाला हो। आनी हो प्रिजर्व करपाची गरज आसा। पूण हांगा ग्रॉस वायलेशन लँड फिलिंग 8 मिटराचें लँड फिलिंग चल्लां। एका वाटेन वॉटर शॉर्टेज जावपाक लागल्या। असल्या परिस्थितीन हे जे पेरेनियल नाला पळय आसा पळय न्ही गांवां सिटीन हे सामके हाय टायम की दे शूड बी प्रिजर्व आनी जे वायलेशन आहा पळय न्ही ते स्ट्रिक्टली बूक जावपाक जाय। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।